सदा सदा चपाती खावपाक वाज येता। अशी भुरगीच न्हू पूण व्हडली पासून म्हणटात। बट जो कोण रांदता न्हू पळय तेका मागीर टेन्शन येता। अरे बाबा हेंका करून तरी सकाळ फुडें कितें म्हण दिवपाचें पळय तें। बटाट फोव करता म्हूण सांगलें, बटाट फोव नाका जाता। भेंड्याची भाजी आनी चपाती करता म्हटलें ती बीन नाका जाता। पोळे करता म्हूण सांगलें, पोळे बीन खावन वाज येता। मागीर प्रश्न पडटा करपाचें तरी कितें? तर आयज आमी इन्स्टंट रेसिपी करतली, ती म्हटल्यार चीज पराठा। तर हांगासर हांवें ऑलरेडी गव्हाचें पीठ मळून दवरलेलें आसा। जशें आमी चपातेक दवरता न्हू तशेंच पीठ मळपाचें। चपाती करता आसतना आमी जशे बारीक गुळे करता न्हू तशेंच हांगासरूय बीन आमकां बारीक गुळे करपाक जाय आनी ते आमकां लाटून घेवपाक जाय। लाटून घेवन जालें काय ह्या चपातीच्या वयर हांव इल्लोसो बटर लायतलें आनी हो बटर हांव आतां ह्या चपातीचेर स्प्रेड करून घेता। चमच्यान स्प्रेड करून जायना जाल्यार तुमी तुमच्या बोटाचो वापर करून स्प्रेड करात। हांगासर तुमी बटर स्प्रेड केलो की ग्रेट केलेले चीज घालूं शकता। चीज घातले की ही जी चपाती आसा ती आतां आमकां रोल करपाक जायी। उबी रोल केल्या उपरांत आतां परत आनी एकदां हांव रोल करून घेता। तुमी पळोवंक शकता की तुमकां अशें रोल करपाक जाय। ताच्या उपरांत आतां हांव रोल केलेल्या चपातेक पीठ लावन घेता आनी ताच्या उपरांत हांव आतां लाटून घेतलें। हांगासर हांवें हो पराठा ऑलरेडी लाटलेलो आसा आनी आतां गरम तव्याचेर हांव हो पराठा भाजून घेता। भाजून घेता आसतना हांवें परत आनी एकदां बटराचो उपयोग केला। जशी आमी चपाती भाजता न्हू तसोच हो आतां चीज पराठा आसा पळय तो आतां आमकां भाजून घेवपाक जाय। आतां आमकां दुसऱ्या वाटेनूय हो पराठा भाजून घेवपाक जाय। दोनूय वाटेन भाजून घेतलो काय हो तुमचो पराठा रेडी आसा आनी ह्या पराठ्याक आमी म्हणटली चीज पराठा। आसलो न्ही हो क्विक आनी सिंपल रेसिपी, तर आयच्या आयज हो चीज पराठा करून पळयात। आनी हो चीज पराठा पळयल्या उपरांत तुमकां रूच येयली कितें? जर रूच येयली जाल्यार आमच्या चॅनलाक आत्ताच्या आत्तां सबस्क्रायब करात आनी लायक करात। हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक आनी फॅमिली मेंबर्साक शेअर करपाक विसरूं नाकात।